हॅलो. नमस्कार. गोयच्या प्रेस सगळ्यांक सांगूंक शकता की गोवेकर फॅमिली आमी जुनसवाडा हांगा रावता मांद्रे गांवांत. सो काही दिसां पयलीं आमची जी प्रॉपर्टी आसा त्या प्रॉपर्टीन आमी बेश्टे सादे पोल पुरोवपा खातीर म्हणजे सिमेंटाचे जे पोल आसता पळय ते पोल पुरोवपा खातीर म्हणून गेल्लेले. ते पोल पुरयता आसतना नेबरींग थंय रॉबर्ट फेर्नांडीस मांद्रे गांवचो सरपंच तेचें थंय घर आसा. ते ताका कितें तरी प्रॉब्लम जाले आमी आमच्या प्रॉपर्टीन पोल पुरता म्हणून तेणी आमच्या प्रॉपर्टीन एक्सेस केले आनी म्हाका दिसता ते तेणी पोल मोडून उडयले आनी कांय तरी आमचे 2-3 भावांक आमच्या तेणी तेंच्या बरोबर कांय तरी फोनार कन्वर्सेशन जालें. 2 दीस उपरांत आमी आयतारा दीस आमचे काही फॅमिलीचे सगळे भाव मेळून आमच्या प्रॉपर्टीन आमी गेले आसतना मांद्रे गांवचो सरपंच रॉबर्ट फेर्नांडीस हेणी थंयसर अक्षरशः बाउन्सर 10 ते 12 बाउन्सर घेवन एंट्री मारली, कुत्र्यांक हाडले आनी फुडली काय जी गोश्ट जाल्या ती आमचे आतां कसोन पळोवप. सरपंच हेणी आपल्या सरपंच पदाचो भान राखून कितें योग्य ती कारवाय करप आसली आसता. आयतारा दीस इश्यू जालो. नेक्स्ट डे सकाळी उठून सरपंच स्वता कंप्लेनर तेणी वचून कंप्लेन केली आमच्या फॅमिलीची की हे अशें अशें बाबा पोल घालता आनी तेणी नोटिसी जे धाडलेले आहा सगळ्या लोकांक विथीन शॉर्ट पिरियड ऑफ टायम सकाळी वचून तो कंप्लेंट बरयता. विथीन फ्यू मिनिट्स तो आपुणूच त्या कंप्लेनीचेर सरपंच म्हणून सायन मारता आनी रोखडेच अर्द्या वरा भितर सगळ्या लोकांक नोटीस येता. म्हाका दिसता ही एक हिस्ट्री जाल्लेली आसता गोंयच्या इतिहासान. स्वता कंप्लेनर सरपंच सायन मारता आनी सगळ्या लोकांक इतली फास्ट म्हाका दिसता नोटीस गोंयच्या हिस्ट्रीन कोणीच सर्व करूंक नासलें आसलें. सो हेचेर कळटा की तेणी कितें चिंतून कितें कारवाय केल्ली आसतली आनी हें म्हाका दिसता पळोवन ताका अशें दिसता की तो गांवांक आमच्या कितें न्याय दितलो. बाउन्सर हाडून प्रॉपर चॅनल ना फॉलो करून आपणाक जाय तशी मनमानी कारभार करून जे नोटीसी काडल्या ती अत्यंत चुकीची गोश्ट आहे. हेची मिडियान आमचे ऑनरेबल CM प्रमोद सावंत, पंचायत मिनिस्टर यांच्यांनी हेचेर दखल घेवन हेचेर योग्य ती कारवाय करपाची अशें आमचे सगळे गांवचे लोक आनी आमचे वाड्यातले लोक मागता. थँक्यू. फाटी एकदा पळय तेन्ना अशेच बाउन्सर भरपूर इल्ले आनी तेन्ना सरपंचानी विरोध केल्लो ते बाउन्सरगिरी नाका आमचे आनी हे कशें तर परत तो आतां स्वता बाउन्सर हाडटा हेचेर कितें तुमचें म्हणणें? कशें आसता सर, जेन्ना दुसऱ्याचेर हें येता पळय तेन्ना दिसता की बाबा आमी तेच्या फाटल्यान रावप, पण जेन्ना स्वता तोच मनीस चूक करता त्या मनशाक कळोंक जाय की आपूण कितें चूक केल्या. येदे व्हडलें पद राखतना तूं आपूण जर अशी येदी व्हडली चूक करता बाउन्सर हाडून हें हाडून सरपंच मागीर तुवें एग्जाम्पल सेट करूंक जाय आसलें. तूं बाबा प्रत्येक जर फॅमिली बरोबर बसोन कोएलिशन आमच्या भितर जर कितें जर एक संवाद जावन जर कितें जर बरे भाशेन कितें प्रश्न सुट्टा आसलो तुवें प्रयत्न करपाक जाय आसलो, पण तुका जाय तशें केलें. बाकीच्या कोणाक पंच मेंबरांक म्हाका दिसता तुवें कन्सर्नच करूंक नासलें. सकाळी तूं नोटीस काडटा विथीन फ्यू मिनिट्स सगळ्या लोकांक नोटीस धाडटा म्हणजे तुवें खंय ना खंय तरी तुज्या पदाचो दुरुपयोग केलो असो दिसता आसतलो. हेचेर सरकारान योग्य ती कारवाई करून तेचेर कितें ना कितें तरी कारवाई करपाची अशें हांव सरकारा कडेन मागता. येस, थँक्यू. आमचे आणि आमच्यातले सगळे असले ते गोवेकारूच असले. सो गोवेकार असले आणि आमी पळोवपाक गेल्ले कितें जालां आनी हें. सो एक पद्दत आसता अमिकेबली कितें आसता तें सॉल्व करप आसता. इट्स नॉट दॅट आमकां एग्रेशन दाखोवप कितें दाखोवप आनी हें इजिली सॉल्व जावपाक शकता आसलें. पूण जेन्ना आमी पळयलें की खंय तरी वी आर बीन थ्रेटन्ड वीथ bouncers. I don't know how bouncer culture is favored. Okay, the honorable CM is supporting that we are not here for bouncers. Okay, he is safeguarding us. Okay, so in that case, and at the same time there was a pit bull breed which also honorable CM has said we are not allowing. So in both the cases we have our support of our chief minister where he is supporting us that अशें कांयच केन्ना जावपाक ना. आनी अशें जाता तेन्ना वी आर आस्किंग हिम that please support and we are asking our honorable MLA please intervene in this. Okay, because we need your support. We need, because this is injustice and this is something aggression which we don't want all these things. amicably solve करपाक शकता. and आमचो हेतूच असलो की आमी सगळे सिंपल आनी बऱ्या भशेन इट्स नॉट अ बिग मॅटर. Okay, so taka lagun we just want things to be amicably solved. Okay, and we don't want any aggression and all. It's easy
आनी दोन मनीस बसून उलयत न्ही जाल्यार इजी जाता एंड बींग फ्रॉम अ सेम विलेज वी डू नॉट वॉन्ट सच कायंड ऑफ एनिमिटी ऑर फायट्स ऑर वॉट एवर इट इज and not for the reason of a piece of land or something like that. Okay. Thank you. I request all the people and honorable MLA also, Jeet Bhai Arolkar, to intervene and just support us, okay, because we are threatened and we look at you as someone who will help us in a better way. Thank you. त्या दिवशी लो आणि सगळे 4-5 बाउन्सर 15 एक तरी बाउन्सर त्यांनी हाडले आणि पीडबुल हाडलो तितून आणि तो हो आतां आमचो मांद्र्याचो प्रथम नागरीक आणि हो सरपंच ह्या सरपंचान असं करप आमकां हें बरं दिसना मागीर गांवाचो कसो हित करतलो म्हाका दिसता प्रत्येक कसलो मॅटर जालेलो तो बाउन्सर आनी कुत्र्यांक घेवन येतलो मागीर बसान ह्यो शॉर्ट खंयचा हितून सोंपोवंक जाय न्हू तो करिना तो वाडयता जेव्हा तू प्रॉपर्टी दुसऱ्याची घेता आपली घेता दुसरी जाल्यार तितून वाड जाय न्हू जाल्यार ती वाड कोणी दिवप ती तूं पळोवंक जाय न्हू पयलींच आतां TCP प्लॅन लावंक जाय वाड मेळंक जाल्यार तूं आपूण करूंक जाय न्हू तूं येता दुसऱ्याच्या प्रॉपर्टीन वयता घुसता हें बरोबर दिसना न्हू आमी जे आमचो सर्वे करता आमी करता आमचो डिवायड करता जाल्यार हेका तूं काय पडलेला आपूण वाड सोदता आमी त्या खंयचे वाड दिवप तुजी वाड म्हटल्यार तूं कायद्यान बघ आमकां काय सांगनाका म्हटल्यार म्हळ्यार तो असो आवाज हे करता तुमकां वयता धमकी दिता कशें करता ते पळोवया आनी हें करया आनी तेणी आतां आमकां नोटीस काडल्या हेची पळोवया म्हटलं आतां नोटीस काडटा कसो करता तो पळोवया नोटीस कित्याक काडली कित्या खातीर नोटीस काडले आतां आमकां आमी स्टॉप द वर्क म्हणून सांगलें तेणी आमी फक्त फेन्सिंग केलें आनी पोल घातलेले ते तेणी येवन मोडले हरशी खंयच्या रायटान तेणी मोडले ते आमकां खबर ना एज अ सरपंच म्हणून त्यांनी आपली नोट करून आमकां नोटीस धाडूंक घातली पूण तेंच्यांनी कशी आसा घातली एक प्रॉपर चॅनलान करूंक घातली तेणी करूंक ना तेणी आपूण पर्सनल केल्या सरपंचाची सायन आसा तेचे सेक्रेटरी सायन ना आनी आमी तेजी सव करूंक ना दुसऱ्या दिसा तेणी पोस्टान धाडली आमी घेतली मागीर कोणी येयलें तें कळना पोस्टाचो लेटर म्हणजे आमी फोडल्या उपरांत कळटली न्हू म्हणटा आता पुलीस स्टेशनार कित्याक गेले तुमी आतां पुलीस स्टेशनार आमी काय जालें तेणी धमकी दिल्या उपरांत आमचे ल्हान ल्हान भुरगे आसा कोणा एका बाउन्सराक हाडून ताका मारूं शकता आनी कितें करूं शकता आमी सांगूंक शकना म्हणून आमी CC दिवपाक गेल्ले तेचे खातीर